देवाचें उतर ह्या नियाळ मळाक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या बोळान आनी सगल्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. सगल्यावन म्हत्वाचो आनी पयलो मांदामेंत आमकां आव्हान करता. हांव खऱ्यांनीच देव आसा म्हूण सोत मानता आनी खऱ्यांनीच ताचो मोग करता काय? जशें म्हजेर आनी तुमचेर सुर्याचीं किरणां फांकतात तेच भाशेन देवाचो मोग म्हजेर फांकता. देवान आनीक म्हजो मोग करपाक म्हज्यान कांयच करपाक जायना. ह्या चालू रावतल्या मोगाच्या संबंदान म्हज्या खासगी दुबाव आसूंक शकतात. तेन्ना म्हज्यान फकत म्हणूंक जाता की भावार्थ दवरता, म्हज्या उण्या भावार्थाक आदार मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.